बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसबोर्ड त्या नियाळाक तुमका सुमेस्तांक हाव बापदीप फेर्नांद सर्व कार्मेली त्यांच्या नावी मोग सेवकार मागता. आज ऑगस्टची 9 तारीख सध्याकाळ असो 19 आयतार आयच्या नियाळाक पूरक जाऊन आयच्या वांजेलाच्या वासप मी ऐकूया. माते वसो वांजेल 14 अध्याय ओळी 22-33 Matthew 14:22-33. उपरांत जेजून शिसांक दोनीर सड अशे आनी आपणा फुडें पोल तडी वसशे ताकीद दिवन लोकांक दाडण सोडले. लोकांक दाडण जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणे दोन तडी तावन सुमार पयस पावरली, पूण वारें विरोध वाळटलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर सोलून तांचे सरशें आयलो. उदकाचेर तो सोलून येतालो तें पळोवन ते इतले घाबरले की तें मेल्लें म्हणून तांणी भियान बोब मारली. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिये नाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या तुंसो तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशीं येवंक फरमाय, ये म्हणालो जेजू ताका. तवळ पेद्रू दोणी वयलो देंवून जेजू सरशीं वसोंक उदकाचेर सोलोवंक लागलो. पूण वारें जोरान वाळटालें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या बावडताच्या कित्याक तूं दुबावलोय? उपरांत ते दोग दोणीर सरतच वारें रावले. तवळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडून म्हणाले, निजाकी देवसो पुत्तो. देवचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्त क्रिस्त ते मोगाळ भाऊन आणि बहिणीनो वाडावळीचो आणि उत्साहाचो एक्साइटमेंट असो अविभाज्य अंग म्हण येत रिस्क घेऊनशे रिस्क घेऊनशे. आमच्या जिवितांत आम्ही जायते पटीन रिस्क घेता. समस्या फुड करूंक आम्ही मुखार सरता. धाकल्याक खाजार जावचें खाजार जावचें जाय की रिस्की. मुखार घोव जावंसो या बायल जावची खसली व्यक्ती म्हणून समजूंक तितलें सलीस न्ही. कोण कितें म्हण कळनासतना सगळें जिवीत ताचे संगी सारता म्हणून भास देवची तितलें सलीस न्ही. भोव कश्टांचें देखून आयच्या दिसांनी 1 वर्स 2 वर्सां 3 वर्सां 10 वर्सां संगताची येवन मागीर काजाराची भास दिवंक थोडी फुडें सरतात. आनी थोडी तितली वर्सां जी येल्यार काजाराची भास दिवंक आनीकी फाटी सरतात. कित्याक रिस्की कश्टांचे कॉम्पिटिशनाक देंवचे या खंयच्याय एका कॉन्टेस्टाक देंवचे तांकां भाग घेवचे रिस्की. कित्याक तूं तातूंत जैत येवन जाताय म्हणली गॅरंटी तुका ना. एका वेळार हांव निमाणो जायत जाल्यार आतां धांवच्या रेसांत हांव जिखणा तर जाल्यार एका वेळार दुसरें तिसरें स्थान आयल्यार व्हडणी. पूण हांव निमाणो जालो जाल्यार अय्यो कसली नाली साई. देखून धांवनासतना रावचेंच बरें, कॉम्पीट करनासतना रावचेंच बरें म्हणून जायती चिंता. कॉम्पिटिशनांत जिखाचें तर जाल्यार तुवें तातूंत वांटो घेचच आनी वांटो घेवचें म्हळ्यार तुवें रिस्क घेवचें. रिस्क घेनासतना तुका जिखोवंक जायना. पार्टिसिपेट करनासतना तुका विन्न जावंक जायना. त्या तालंताच्या वपारींत 10 तालंत मेळिल्ल्या व्यक्तीन 5 तालंत मेळिल्ल्या व्यक्तीन आनी 1 तालंत मेळिल्ल्या व्यक्तीन कितें केलें? 10 तालंत मेळिल्ल्यान वेपार वहीवट केलो आनी 10 जोडली. 5 तालंत मेळिल्ल्यान ताणेंय वहीवट केलो आनी 5 जोडली. पूण 1 मेळिल्ल्यान व्हरून पुरून दवरलें.
आता 10 तालंता मिळल्यान आणि 5 तालंता मिळल्यान दोघांनी रिस्क घेतली. ते 10 तालंता वगडायचे, तो 5 तालंता वगडायचो. बिझनेस आम चालून येईली तर झाल्या, पण त्यांनी रिस्क घेतली. परिणाम 10 गल्ल्याच्या दोडे तांकां मेळ्ळे, जैते होऊन झाले. पण हो मनीस एक तालंत मेळिल्लो मनीस भियेत आणि पुरून दवरता, हांवें वगडावचे नाका, वगडावचे नाका. पूण निजायकी वगडावचे नाका म्हणून प्लॅन केल्ले म्हण शाणूस आसले सगळे वगडायले. ताच्या लागी आसले एक ना नाही खाण गेले म्हण तो ओपाळ. भाऊ आणि भयणी न्हू, मातयेंत पूर्ण दवरचो शबीत उरता म्हण चिंता. रिस्क घेणतलो निजायकी शबीत संतोषान उरता म्हण चिंता. आम्ही साहित्य पडटा चिंता. पूण रिस्क घेतिल्ल्या शिवाय प्रगती ना. आयच्या वांजेळांत पळया, अपोस्तलां पैकी 2 पंगड करियेत. एका कुशीक पेद्रू आसा आणि एका कुशीक हेर शिस, हेर अपोस्तल आसात. जेजू त्या रातच्या परा, त्या फांत्याच्या परा, फांत्याची 3 वरां जाल्ली जाऊ येत, उदकाचेर सोलोणी आयिल्ले पळयल्ल्या या सर्व शिसांनी मेल्ले म्हणून भाव मारले. पण जेजू म्हणालो हांव सुतो. आणि तिथल्या पेद्रू म्हणटा, जर तू सोमया म्हाका ह्या उदकाचेर तुझे बरी सुसोलो म्हाकाय फरमाय. पेद्रू उदकाचेर सोल्लो. पूण आमकां जे कितें आज आमी हें गणीत आयकलें, त्या गणिता विशयांत आमी निहाळटना आमकां सडावत उडास आसचें. पेद्रू उदकांत बुडचें मात्र, आणि बूड उरलो अर्धो पेद्रू बूड उरलो. सोमयाक भोब मारचो आणि सोमयान तसो हात धरचे, ते पेद्रू मात्र आमच्या उडासांत आसचे. पूण पेद्रू उदकांत बुडच्या पयले उदकाचेर सोलुल्लो. पेद्रू उदकाचेर सोलोवंक लागलो. हेर शीस दोनीचेर घट्ट बसुल्ले, तांकां उदकाचेर सोलसो अनुभव जावंक ना. पेद्रूक जालो. पेद्रू रिस्क घेतली, परिणाम जावन तो उदकाचेरय सोलोवंक सकलो. उण ह्या भावार्थाच्या कित्याक तूं तो भावलो म्हणून पेद्रूक जेजू सांगताना असो अर्थ नाही उरल्या शिसांक पेद्रूच्या की सड भावार्थ आसुल्लो म्हणून. आम्ही साहित्य म्हणजे ह्या कन्क्लुजनाक येत, पेद्रूक भावार्थ नसुल्लो, उरल्या ना उरल्या शिसांक भावार्थ आसुल्लो की ना हे म्हणून थंय प्रूव्ह करूंकच अवकाश ना. आम्ही साहित्य पोटे आमच्या जिवितांत रिस्क घेनासताना आम्ही भावार्थी म्हणून या शिसां बरी सांगून आमकां सापोवंक पुरो. पूण जर आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमचो भावार्थ कितलो आसा म्हणून आमी जाणा जायचे, तर आमी रिस्क घेयचे. आमच्या भावार्थांत कितें आटापूण आसा ते आमी जियेले तेन्ना मात्र आमचो भावार्थ कितलो आसा म्हण आमकां समजूंक साध्य. देखून भावार्थ म्हळ्यार एक पळोवची एक शाती म्हण सांगयात, एबिलिटी टू सी. आमकां सैमीक दोळे आसात आणि ह्या दोळ्या वरवीं आमी पळोवंक शकता, पूण राती उजवाड ना तर जाल्यार आमी पळोवंक शकना. पळोवंक सकाळांतले तेन्ना आमचें जिवीत कितल्या कश्टांचें जाता. कांयच करूंक सकाळ एक मेट मुखार दवरतना भंय दिसता, कांय आदरून पडता कोण ना, विसरून पडता कोण ना, आनी कितें जाता कोण ना, आनी कितें जाता कोण ना म्हणून आमकां भंय दिसता. पूण दोळे, सैमीक दोळे आमकां धैर्य दिता. आणि भावार्थ ताच्या की वर्त्या मापान आमच्या जिवितांत फुडें वचूंक धैर्य दिता. भावार्थ म्हळ्यार संवसारी संतींच्या की सैमीक दोळ्यांनी पळोवंक सकचे. संवसारी संतींच्या की चड पयस सर्गींच्या दोळ्यांनी पळोवचे. हें जावन आसा, ही जावन आसा भावार्थाची विशेषता. पण हे संवसारी संगती अडचण्यो पंता फणां आमकां जायते फटी दुस्पटायतात. आतांची परिगत आमकां ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं आमची जायती योजना कोसळ्यांत, आमची पंता फणां सडल्यांत, आमची कामां गेल्यांत आमकां समस्या आसात. पूण
या समस्यांक आम्ही फूड करूंक शकता की ना आमकां मिसाक वचूंक सलीस जावंक ना आमकां जायते लेगीत आमचो भावार्थ अभ्यास करूंक जावना म्हूण आमी चिंतूंक पुरो आमी भावार्थान उणें जाल्या पूण निजाकी आमकां भावार्थ आसा तर जाल्यार ह्या कश्टांच्या समस्यार आमचो भावार्थ सहज जायचे शिवाय उणो जावचो न्ही बिलकूल उणो जावचो न्ही पंत आव्हानां आनी कश्ट समस्या आमकां भावार्थांत घट करता शिवाय लुकसाण हाडिनात भावार्थ ना जाल्यार तो घट जावचो कसो भावार्थ आसा तर जाल्यार थोडो पूण आसा तर जाल्यार त्या भावार्थान वाडता शिवाय त्या भावार्थांत आमी पडां ना पेद्रू उदकाचे सर लेवली केन्ना आमी जेजूचेर फाती येवन आमकांच्या चॅलेंजांक आमकांच्या समस्यांक पंत आव्हानांक फुड करता हांव तेन्ना मात्र चॅलेंजाचेर जैत व्हरूंक शकता पूण जर आमी भियान जेजूतावन आमचो फोकस शिफ्ट करता हांव लारांचेर शिफ्ट करता हांव आमची आमची मोत जेजूतावन ह्या संवसारीक समस्यांचेर आमी घालता हांव तेन्ना आमी बुडता हांव जेन्ना म्हण सर पेद्रू जेजूक पळोवंक लागलो सोलोवंक लागलो उदकाचेर पूण केदना त्या वाऱ्याचेर सोड आनी सोड वाऱ्यान बळान वळतले आनी लारां पळयलें तर पेद्रू बुडोवंक लागलो भाव आनी भयणी इंग्लिशांत एक सन्नी आसा डू नॉट टेल गॉड हाव बीग इज युअर प्रॉब्लेम rather tell your problem how big is your God tujya deva lagi tujo kyado odlo samasya mun sangana ka bagla badle ke tujya samasya lagi sang tujo dev kyado odlo mun tujo dev kyado odlo mun tujya samasya lagi sang ami hari ek ghadiye amche se lagi ami sang favo amso dev kitlo bod sagla srashti sarasnar amso dev kitlo mogal आमचे कसो तो मनीस जावन आपणाक कुरसार मरोवंक दिल्लो देव जर इतलो पदवेदार आनी इतलो मुगाळ देव आमचे पक्षेन आसा आमकां कितें दुस्पटावंक शकता भलायकी बिजनेसांत अडखळी कुटुंबांत समस्ये काम नासतनाचे हे खंयच्यान आमकां दुस्पटावंक सोकोंक नसो जेजूक आनीकय बळान चिटकून रावंक आनी सांगूंक सोम्या तुज्या नांवान हांव ह्या दर्याचेर चलतां तुज्या नांवान ह्या समस्यांक हांव धैर्यान फुड करतां भिवंस ना म्हूण सांगून आमी ह्या समस्यांक पाटकर जावचे न्हय भिवकुडे जावचे न्हय निराशे जावचे न्हय आनी कितें करचें न्हय बगार धैर्यान फुड करचें हें जावन आसा आपोवणें आयस वांजे म्हणजे आमा हर एकल्याक दिता तर भावणांनी भयणी न्हू आमचे समस्या सगळे सारक्या रितीन पळोवया हर एक संगतीक एक अंत आसा आमी कोणूच ह्या संवसारांत परमनंट न्ही आमच्या जिवीताचो शेवट देवातय आसा आनी कसलोच समस्या शाश्वत न्ही हर एक समस्या एक न्ही एक दीस आके जातलो देव मात्र शाश्वत आनी त्या देवातय आमी जियेत हांव त्या देवातय आमी आसा हांव त्या देवातय आमी भोंवता हांव आमचो देव थोडो वेळ आमच्या दोळे गांभ्या आमच्या जिणेंतले सर्व समस्या सर्व अडचण्यो सर्व चॅलेंज पंत आव्हानां सोनी लागी सांग्या ते धैर्यान फुड करूंक आमी आशेता म्हणून ताच्या लागी सांग्या न्हय आमच्या बळाचेर वंदोवन बगार सोमेच्या काकुळतेचेर ताच्या बऱ्यापणाचेर वंदोवन आमी हे फुड करया सोमिया जेसू आमी तुका अर्घ दिता जायत्या समस्यांतली तुवें आमकां राखल्याय जैत येवन केल्याय प्रत्येक जावन आतांच्या काळार आमी विविध समस्यांक वळख जाल्या विविध समस्यांत रावन आमी खंगाल जाल्या विविध समस्यांनी सलवल्ले आमचे भोवतेने साहित्य आसात जीवगताचे चिंता मोदींत वारोवन हर एका दिसा जीवगताचे समस्ये आनी तशेंच जीवगताच्यो खोबरो आमकां हर एका दिसा आयकूंक मेळटात सुमिया जिवीताचे समस्ये धैर्यान फुड करूंक आमकां शिकय
तू आमच्या संगे असाई म्हणून आमकां आमच्या मोतयेंत धड कर. पेद्रू उदकाचेर सरिल्ले वरी आमकांय आमच्या जिवीताच्या समस्यांक धैरान फुड करूंक शिकय. आमेन. पेद्रूचे धैर आणि तशेंच ताचे खालतेपण आमकां दिसूंक या. आतां आमी आयचे किर्तन मागया. श्लोक तुजी काकुळटामकां दाखय सोम्या आनी दयेन आमची सडवण कर. तुजी काकुळत आमकां दाखय सोम्या आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो आपल्या भक्तांक समाधानाचें उतर सांगता. ताची बेंबिरांत आसलेल्यांक ताची कुमोक लागी आसा अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. तुजी काकुळत आमकां दाखय सोम्या आनी दयेन आमची सडवण कर. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकां भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकां आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उबजतलें. नितीवंतपण सरगार तावन नदर घालतलें. तुजी काकुळत आमकां दाखय सोम्या आनी दयेन आमची सडवण कर. खंडीत जावन सर्वेस पोर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपले फळ दितली. नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतले. तुजी काकुळत आमकां दाखय सोम्या आनी दयेन आमची सडवण कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. परत तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. निमाणें बेसावन घेवया. सर्वेस पोर तुमचे सवय आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचे वयर घालूं. आमेन. भाऊ आनी भयणो, आयच्या दिसा मनदीक बाप दीप फेर्नांद हांणी देवाच्या उतराचेर आमकां नियाळ दिला. तुमचे समेस्तांचे नांवें तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज जल्म दिवस आचरण करचें स्वामी उडास काडटा. प्रत्येक जावन रेनॉल्ड डिसोजा ताने मुंबय तावन रोशनी कार्डीन खंडिविली मुंबय तावन तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर सदांच मागता. सांगता देवदीन जल्ल्या जोझफ आनी मेरी डिसोजा केम्मण तावन सर्वेस पोर हांकां सर्वे सस्ना सोविश्यो फावो करुनी म्हणून आमी मागया. तुमकां सुमेस्तांक आपुरबायेचो दीस मागता. पहिले परत मेळया. मोगासूं.